नमस्कार. आत्ताच म्हापसा हांगासर एक्सिडंट जाल्लो आसा. केरी पेडणेच्यान बापूय आनी चेडो कामाक वयताली. ते खंय डेपोन आसतात. तेंच्या बापायचें नांव गुंडू पेडणेकर आनी चेड्याचें नांव लक्ष्मण पेडणेकर. ते कामाक वयतना म्हापशा हांगा एपिटायट रेस्टॉरंट आहा थंय तेंचो एक्सिडंट जाल्लो आसा. एक गोवा मालसाची गाडी येयली आनी तांकां ठोकर दिल्ली आसा. म्हणून पयलें कितें म्हणून जालें? आमी काय ना, आमी येताले हांगासर. तो फ्रेंडूच आमचो, तो एक्सिडंट जाला पळय तो. आमी येताले, तो खंय तेजे कस्टमर आसले गाडयेन. तो सांगतालो की बाबा, कस्टमरूच सांगी तो काय आमी सांगलें परत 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 परत, फोन यूज करूं नाका, फोन यूज करूं नाका, तरी तो टोटल फोनार आनी तेच्या तोंडाक वास येतालो आनी दिसता की तो पियोन आसा आनी दोळे बिये सुजयले सारके तेणी. तो दिसता की आमकां तो पियोनूच येयल्लो आहा हांगा आनी आमकांच परती शेणपणां सांगता. आपूण भायर पावलो, आपूण कितें करूं, एक्सिडंट जालो अशें उलोवन आमकांच दाखयता. ओके, आनी दोगांकूय कितें इंजरी जाल्ली आहा? इंजरी जाल्या. ड्रायव्हराक काय जावना. तो फाटल्यान पडलो, ताका इंजरी जाल्या, ताका हेलो. स्कुटरीचेर? हय हय. आनी ते हांगाच्यान खंय म्हणून पडले? सकयल पडलो, थंयसून मारले ते सामके सकयल. टोटल गाडीन कितके जाण आसले? हा, खंयचे? ते कस्टमर आसले दोग जाण तेजे आनी तो ड्रायव्हर आनी तो. आनी म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे जो गोवा मायल्सवालो आसलो तो मोबायलाचेर हें करून गाडी चलयतालो, नेग्लिजन्स ऑफ ड्रायव, आनी हेज्या खातीर तांचो ताजो आवट ऑफ कंट्रोल गेलो आनी तेणें तेंचेर गाडी मारिल्ली आसा. हे दोग जाण बायकीर परवरी डेपोन कामाक आसताले, के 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 टी सी हितून. बट तेंचो हांगा एक्सिडंट जाल्ल्या कारणा मुळे तांकां आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दाखल केल्ले आसा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.